सगळ्यांना तुमका आयचे सभेक येवकार तशें म्हाका माचे बसले आमचो लिडर ऑफ ऑप्शन दुरीबाब काँग्रेस लिडर समीर तशें आमचे पंच मेंबर आनी एक्स पंच सरपंच सुप्रिया बाय आमचो स्वप्नील प्रशांत सुकूर सेंड्रा आनी आमचे ब्लॉकाचे वायस प्रेसिडेंट आनी कमिटी मेंबर्स आनी तशें सगळ्यांक तुमकां देव बरें दीस दिवं. तुमी जाणा आसतले टिकेट मेळोवंक ट्राय खूब दीस हांव ट्राय करतालो आनी म्हाका काँग्रेस पार्टीनी लास्ट मुमेंट म्हाका टिकेट दिली म्हाजेर विस्वास दवरून. काँग्रेस पक्षान हांव ऑलमोस्ट 10 वर्सां वयर काँग्रेस पक्षान काम केलें आहा. 2015 हांव काँग्रेस ब्लॉक कमिटीन आहलो, तेजे उपरांत 2019 उमोजा यूथ प्रेसिडेंट जालो, मागीर ITI चेअरमॅन जालो यूथ काँग्रेसीचो. तसोच म्हाका लास्ट म्हाजी पोस्ट आसलेले म्हणल्यार सेवादल वर्किंग प्रेसिडेंट. इतले म्हाजी कामाची पावती दवरून काँग्रेसीन म्हाका उमोजाचो काँग्रेस कॅन्डिडेट म्हणून इलेक्ट करून हाडली, टिकेट दिली. ताका लागून हांव काँग्रेसीच्या लिडरांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार तुमच्या लोकांक पळोवन म्हाका खूब खुशालकाय दिसता. तुमी म्हाज्या फाटल्यान रावले ठामपणी आनी म्हाका फुड्या पासून इलेक्शन दिसा पासून अशेंच तुमी म्हाज्या संकेत रावतले. तशेंच आमचे लिडर्स आहा ते म्हाज्या फाटीर रावन काँग्रेसीक हिंगा जैतिवंत करून हाडटले. कित्याक जाणां काँग्रेस उमोजा मतदारसंघात भोव करून ओन्ली मतदारसंघ जावन आसा काँग्रेसीचो बाद दिल्लो सगळे सांगता. सो ताका लागून म्हाका तुमी तुमचो वोट डिवायड करूं नाका आनी फकत एकूच पार्टी जी आमी सद्या खातीर झगडोंक शकता ती जावन आसा काँग्रेस पार्टी आनी सगळ्यांनी काँग्रेस पार्टीचेर वोट करचो. आनी 20 तारीख सकाळी 8 ते 5 पर्यंत भायर सरून भोव संख्येन भायर सरून तुमी वोट करा बेगीनच्या बेगीन. आनी तुमी आसतले काँग्रेसीक तितले आमकां स्टेटहूड दिल्लो, जायते बरे बरे गोश्टी गोंया खातीर काँग्रेसीन केल्ले आहा. सो तुमी हे पयले जे आतां जे घडटा आमचे निसर्गाचे निसर्टन जाता ते खंय तरी बंद जावपाक जाय जाल्यार तुमी काँग्रेसीन लोकांनी काँग्रेसी बरोबर रावपाक जाय. आमी पयलें आसले आमच्या उडो वाठारांत जशें भायच्या गांवांत वचून दिवाळे कोरमळे जायते आमचे दोंगर कापता, आमचे न्हंये काबार जावपाचे तेन्ना ते खंय तरी बंद जावपाक जाय. हें बंद जातलें जाल्यार आमी काँग्रेसीच्या फाटल्यान रावपाक लोकांनी गरजेचें. आनी म्हाजे विजन म्हणटा तुमी आमचें डेव्हलपमेंट जाय आमकां, पूण आमकां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय. डेव्हलपमेंट सगळ्यांकूच जाय, पूण आमचे न्हंय सांबाळपाक जाय, आमचे दोंगर सांबाळपाक जाय, आमची रानां सांबाळपाक जाय आनी थंय भोव करून आमची युनेस्को सायट्स आनी हेरिटेज सायट सांबाळपाक जाय. ह्या सांबाळटा आसतना आमकां डेव्हलपमेंटूच जाय. पूण हांव मागता तुमी सगळ्या लागीं आमच्या निसर्गा खातीर तरी म्हाका एक चान्स दितलो आनी तुमच्या मतदारसंघ आमच्या पयलीं मतदारसंघात काँग्रेसीचो ZP म्हणून काम करपाक तुमी म्हाका एक संदी दितली म्हणून हांव आवडटा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी व्हडा संख्येन येयली आनी म्हाज्या फाटल्यान अशीच रावतली इलेक्शन जावचो आनी सगळ्या तुमच्या सोयऱ्या जायना फ्रेंडाक सांगून वोट करूंक लायतली आनी म्हाका जैतिवंत करतली म्हणून काँग्रेसीचो ZP देव बरें करूं. देव बरें करूं विलेन बाब. पोलिंग वोटिंग आमचे बाब समीर गोयकारान फुडें